फेक सर्टिफिकेटीचो हो तुम्ही हायलायटूय केल्लो कितें इशू एक्झॅक्टली हो? सो आतांच आमचे अध्यक्षान बाबा अमित पटकरान हायलायट केलं जे प्रेस घेयला तेजेर आमी एलिक्यू घातलेले एल्टन MLA ऑफ केपें कॉन्स्टिट्युशन एल्टन डिकॉस्टर जे सर्वे डिपार्टमेंटान कितले सर्वेयर आसा आनी ते कशे प्रमोट जाल्या तेंचेर आमकां फिशरीज डिपार्टमेंटान आन्सर दिल्ले एलिक्यूआचे जे हें घातलेले तेजेर आमकां 232 पेजीस आउट ऑफ 37 सर्वेयर्स आसा आनी तितून प्रमोट जावन कितले आसा ते सगळे डिटेल आमकां दिल्ले आनी थंय आमी गेले जाल्यार थिंगा आमकां हें मेवलें की जे झारखंडाची SSC सर्टिफिकेट फेक सर्टिफिकेट तशेंच आनी एकल्यान दिल्या मणिपुराची तशेंच 2 इन्सिडंट मेवल्या हे दोगोय भाव एक बडा मिया आनी छोटा मिया हे दोगोय भाव हे फिशरीज डिपार्टमेंटान इतलीं वर्सां ते जॉयनींग केन्ना जाल्ले एकलो रिटायरमेंटाक येयला एकलो भाव आनी दुसरो भाव जॉयन जाल्लो 2018 तो SSC सर्टिफिकेट लायता जेन्ना तो 45 years ओल्ड आनी 45 years आसतना SSC घेता आनी हे मनशाक एका इंग्लीश उलोवपाक कळना तो आतां 60 आउट ऑफ 100 मार्क्स घेता हेजेर आतां आमचे प्रेजिडेंटान एक्सपोज केल्लो हो जो एका उलोवपाक कळना बरोवपाक कळना चॅलेंज मारता हेणें एक पॅरेग्राफ बरोवन दिवचो न्हू हेणें एक पॅरेग्राफ बरोवन हांव चॅलेंज मारता हे डिपार्टमेंटान आतां हे झारखंड ओपन स्कूल which is not recognized by the state of Jharkhand, and even we have found something by the Supreme Court saying that it is a shame that these schools, open schools, fake open schools are operating. Even there's this thing from Supreme Court. And ह्यो सर्टिफिकेट 2018 हांकां ह्यो एक्सेप्ट करता आनी हांकां प्रमोट करता जे हे सर्वे SSC ना ते ओपन स्कूल 45 years जाले म्हणटा हाडटा हे 2 भाव फिशरीज डिपार्टमेंटान हेजेर इन्क्वायरी जावची फिशरीज मिनिस्टर तशेंच डायरेक्टर ऑफ फिशरीज कित्याक आमी पळयल्लें आसा हे 2 जाण भावान हेंच्यो सामक्यो धादागिरी चल्ल्या हांगा डिपार्टमेंटान आपणाक जायतीं वर्सां फुटबॉल जेटी हो बडा मिया आनी छोटा मिया हेंचेर एक्शन जावचें.